हे फंक्शन जे ऑर्गनाइज केला ते देस्तिरो बॉयज आणि प्रेसिडेंट कोण तुमकां मेळयता आणि त्यांच्याच कडे आम्ही ऐकूया की हे कसे त्यांच्यानी स्टार्ट केले आणि हे पर्यंत आता नंबर 1 वाचून कसे पावले. तर मेळयता तुमका समीर खान. बाप समीर. येस. हे जाऊन असा बाप समीर आणि यांच्यानी हे ऑर्गनाइज केला. यांचे टीम असा हांगासर देस्तिरो बॉयज म्हणून हे त्यांचे प्रेसिडेंट आणि त्यांच्या वांगडा त्यांचे हे सगळे सपोर्टर्स आहा. हे सगळे सपोर्टर्स त्यांच्या वांगडा त्यांचे फ्रेंड्स आणि देस्तिरोन जावपी हे सगळे आहा. आणि समीर बाब सांगतले आमकां तेंच्यांनी कशे स्टार्ट केले आणि हे ते सगळे. तर समीर बाब आता फर्स्ट तुम्ही कितल्या वर्सां पयलीं स्टार्ट केले म्हटलं तुम्ही? हो प्रोग्राम आमका 29 जाली. आता या वर्सा जे चलता 29 वर्सां जाली प्रोग्राम कंटिन्यूस आम्ही चालू दवरला. ही परंपरा जी आसा आमची जन्माष्टमीची ती कंटिन्यू चालू आसा. 29 years. 29 years झाले खंय. 29 years. तो आता हे जन्माष्टमी आता सेलिब्रेट करपाचे म्हणजे कशे अशे आयले म्हणजे खूपशे जागे जाता न्ही अशे. आम्ही एक कितें जालें की आम्ही हिंगा 29 वर्सां पयलींची खबर सांगता तुका की आम्ही हिंगाचे लोक आमचे जे भुरगे आसा जे हिंगाचे आमची कम्युनिटी आणि आता कम्युनिटी जालेली आहा ते आम्ही सगळे वाड्यावयले लोक खंय तरी वास्को वयताले, खंय तरी एलमॉन थिएटरा कडेन वयताले. आमकां हेजे दिसताले की थिंगा आमकां पळोवपा सारकें मेळनासलें. एक जातालो आमी चिंतले हिंगा बसोन आमी उलयले आम्ही कित्याक करया आता. हय ते मागीर फ्रेंड म्हणपाक कशे करतले तेका फायनान्शियली भरपूर पयसो लागता आणि तेका डोनेशन आमकां कोण दितलो अशें तशें आमी फुडें सरया. एक फावटी आमी मटकी अशीच बांदली. अशीच मटकी बांदली मटकी आमी एक नॉर्मल टायप फोडून एक वर्स तसोच केलो. सेकंड वर्सा जेन्ना आमचे परतून आमचे देस्तेर वर्साचे जे भुरगे आहा ते म्हणपाक आमी मातशें ग्रँड करया प्रोग्राम. तेन्ना ग्रँड सपोर्ट फायनान्शियल ते जालें. मागीर सेकंड मागीर जेन्ना सांगलें आमी एक ऑर्केस्ट्रा ते टायमार 16,000 ऑर्केस्ट्रा येतालो रिदम मेकर म्हणून. स्टँड माझो एक फ्रेंड आहा 16,000 वाजयतालो तो ते टायमार निवाड्याचो. ओके ओके ओके. आनी तो हिंगाच्यान तो मातसो वयर सरलो. तो सांगता स्टँडी सांगता कळ्ळें तुका. आनी तशेंच करून प्रोग्राम आमचो थिंगाच्यान तो स्टार्ट जालो. आणि हे भुरगे जे आहा आमची इतली हिंची मेहनत आसा सगळ्यांची हितून मेहनत आहा. आणि मेन थिंग कितें आहा हिंगा वाड्यावयलो आमचो जो लोक आसा पळय ते एक फॅमिली भशेन आमचो लोक म्हणपाक शकना तांचे फॅमिली असे वाड्यावयले. जेन्ना बी आमी गेले तेंचे फुड्यान जेन्ना बी रावता पळय जन्माष्टमी पावल्या आमकां डोनेशन कितें तेंचे कडेन जाता कितें जाता कोण 500 कोण 100 1000 कितें आहा आमकां दिता. एक प्रोग्राम सक्सेसफुल करपाक आमकां बरो प्रोग्राम करपाक लागून एक बरो जाताय प्रोग्राम कित्याक तेंच्या आशिर्वादाचेर तेंचे पयशांचेर. आणि दुसरें म्हणटा ते आमी भायर आमचे थोडे फ्रेंड्स आसा तेमी आमकां सपोर्ट करता. म्हणजे आमचे भुरगे थोडे हिंगाचे आसले ते भायर गेले जाल्यार ते आमकां कितें ना कितें धाडटा फूल ना पाकळी बारीकशे कितें धाडटा तेतून आमचे प्रोग्राम असो बरो जाता. आणि एवरी टायम ग्रँड जाता. आणि तूं पळयत जाल्यार सांजचो जो हिंगा लोक जाता हिंगा जो क्रावड जाता तो पळोवपाचो न्ही इतलो क्रावड जाता आमचे कडेन सांबाळपाक जायना. आणि हांवें आयकला आता इतले वास्कोन जाता थंय हंडी फोडपाचें कॉम्पिटिशन आनी ते हांवें आयकला हांगाचो जो आहा न्ही फंक्शन तो वन ऑफ द बेस्ट म्हणून. हय कितें एक्चुअली वास्कोन नंबर 1 प्रोग्राम जाता तो हिंगा जाता. वास्कोन नंबर 1 म्हटल्यार खरें आयकलेलें ते नंबर 1 प्रोग्राम जाता तो हिंगा जाता देस्तेरो कडेन. हे वाड्याचें नांव देस्तेरो. तशेंच आमी नांव दवरला आमच्या भुरग्यांचे देस्तेरो बॉयज म्हणून एक आमचो क्लब केलेलो एक ग्रुप आसा आमचो देस्तेरो बॉयज म्हणून. आनी तेजो प्रेसिडेंट हांव आहा. कितलीच वर्सां जाली ते हांव सांगता तेंका केन्ना केन्ना तुमी बी जाय. हय म्हणजे ते आता जो कोण बरो चलयता म्हणजे तेंका तुमचेर विश्वास आसा म्हणून तेंका तुमी जाय. नॉलेज आहा तूं सारको उलयता तूं तेका केपेबल आहा म्हणून तेका सांगता आमचे भुरगे. हांव एविडन्स सांगता बाबा तो कितें पोस्ट आहा म्हाका तो तुमी करा. आता फुडें कितें आहा आमी केन्ना पसून चलतले फुडें फुडें भुरग्यांनी सगळ्यांनी करून तो फुडें आनी प्रोग्राम फुडें दवरपाचो तशें आहा. तर हे जावन आसलेले बाब समीर आणि हेंच्यांनी हे ऑर्गनायज केला. आणि तुमचे कडेन जाता तितले तुम्ही सपोर्ट करपाक शकता हांगासर डोनेशन वायज हे ते तेंच्यांनी मागना पण स्वता तुम्ही दिवपाक शकता जाल्यार दियात आणि फंक्शन आणि मोठे करात. तर आमी तुमकां आतां हांगाचे देस्तेरोचे दही हंडी फंक्शन दाखयता बसा आणि थंयसरच एन्जॉय करा. समीर बाब देव बरें करूं तुमकां. थँक्यू तुका थँक्यू. रेंव घातला हांगासर कितें दही हंडी पडपी लोक वयर चडटले तेन्ना न्ही पिरामीड करून सकयल पडले तांकां लागपा जायना म्हणून रेंवाचे बंदोबस्त केल्ले आहा.
हे फर्स्ट टाइम पळयला हांगा सर सेफ्टीचे मातशी काळजी घेतलेली आहा लोकांक लागपा जायना म्हणून तर पळयत रावा सगळ्यात पहिली आमचे डेस्टरोज बॉयज त्यांचे प्रेसिडेंट समीर खान